जेसू आमचो सोडवणदार, येतलो केन्ना भुंयच्या दाटार. जेसू आमचो सोडवणदार, येतलो केन्ना भुंयच्या दाटार. दुब्याक आमकां सोडवणेची, कोयराक आमकां मेकळिकेची, दुखेसाल्यांक संतोसाची, परगट करूंक खबर बरी. जेसू आमचो सोडवणदार, येतलो केन्ना भुंयच्या दाटार. जेसू आमचो सोडवणदार, येतलो केन्ना भुंयच्या दाटार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. भावा भयणानो, देवाचो मोग आमचे तांय सासणांक तोखता तसलो. पातोक आमकां जेजू बऱ्या गोंवल्याच्या हिंडातावन पयस काडटा, पूण जेजू आमच्या सोदीक येता आनी नव्यान आपल्या हिंडांत आमकां एकठांयता. आयच्या मिसा बलिदानाचो विशय देव आमकां सोदूंक येता, पातोक सोडून ताका मेळुया. ह्या मिसा बलिदानान भाग घेतना देवाची दया, कोणवालाय आनी मोवालाय वळखून घेवन आमचें पातक सोडूंक आनी ताचे सोडशी परतून येवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. बाबा भयणीनो, एक कुटुंब कशें ह्या पवित्र जाग्यार आमी जमल्या हे मिसाची बलिदान भेटूंक, पूण आमी पुरती न्हय, कित्याक आमी पातकी. मनांत चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरी सोडून आमी पातक करता. तर ह्या वेळार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया, पातकाची दूख धरुया आनी जेजू कडच्यान भोगसणी मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाक मानता ते भाशेन वांटो घेवंक तयारी करुया. आनी दूख धरून सगली आमच्या पातकाची सगली बरोबर हांव पातकी सोरपदविता देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनांत चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हे पासत बायकून सुद्दां सांगपार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदविता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Soumya, Soumya, Kaklutko, Kaklutko, Soumya, Kaklutko. Krista, Krista, Kaklutko, Kaklutko. Soumya, आयज हांगा आसोलना ची फिरगोजकारां आपल्या पाद्री बरोबर जमा जाल्या आनी आमी हे मिसाचें बलिदान भेटयता. ते वेळार आमी केरीत भशेन देवा लागीं मागुया. तुमी आमचे खातीर मागचें, आमी एकवटान देवाक मानतलें जिवीत जिवंक आनी आमची ती समजाय देवाक मानतली जावन पवित्र कुटुंबा भशेन आमची कुटुंबां देवान करची अशी आमची मागणी आमी देवा फुड्यान घालता आसतना आमी मागुया. तेच बरोबर आमकां पाटकाम मेकळी जिवंक शिकय आनी जेजूक मेळूंक सदांच आनी ताचो अनुभव घेवंक आमी आमच्या जिवितान आमकां आदार करपा आनी पावर दी म्हण. देवा सगल्या रचणारा, तुजी सोडवण समेस मनशां खातीर म्हूण तुवें परगट केलें. ही सोडवण दिवंक येतल्या तुज्या पुताच्या जल्माची मोहिमा बगूंक संतोसान आमी तयार रावशी कर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो दिव तुजे सवेन पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हजे पोळजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुजाल्याच्या काळजा कडेन उलोयात आनी तिका उलो करून सांगात, तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगल्या तिच्या खोटेपणाक सर्वेस्पोराच्या हातांतली दुपेस्ट खास तिणें भोगली. एक ताळो आडोता अरण्यांत सर्वेस्पोराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगली फालकी बरोवन येवन दी. दर एक पर्वत आनी दोंगोर कातरून सकल पडून दी. सगलीं उंच खडपां सपाट जमीन जावन दी आनी सगल्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पोराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पोराच्या तोंडांतलीं. एक ताळो हुकूम दिता, परगट कर, आनी हांवें पोतीपाळ केलो. कितें परगट करूं? आख्खें मनशा कूळ म्हणल्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां येतली. सर्वेस्पोराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुजाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नोगरांक सांग, हो पोले तुजो देव. पोले सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता, आपल्या बोलान सगळ्या आपल्या हातान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता, ताच्या जैताची सगळी चिनी ताजे फुड्यांत वेतात. मेंढरा राखणा कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता, आपल्या हातांनी मेंडुल्यांक उखलता, तांकां आपले खांकीक मारून व्हरता आनी पोरांक काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. सगळीं बरोबर म्हणुया, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात. शेकानशेक पितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारोंटाचें. जबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. ताची मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगल्या पोरजांक कळोयात ताची कोतीक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भेम दवरचें? जबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रानू गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सोर्ग सगलो आनंदान भोगूं, उल्हासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर, आयकोन दी ताचो गुणगुण. जबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. फळां सोयत पिकाल जमीन, बुरकुटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मोरगोटूं खुशाल भरीत. मोन्सुबी प्रितुमेची, सगली नीत संवसाराची. पोरजांची कोच्याक जोटी, परमेश्वर हो पोले येता. जबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. शुभवर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोम्याचो दीस लागीं पावला, पोले आमची सोडवण करूंक तो येता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेडयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार नोयानूय दोंगराचेर सांडून हिंडांतली पेल्यान सरल्या तिका सोदूंक वेचो ना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोल्या 99 शेळ्यां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. त्याच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बाबा भयणीनो, एका घरांत एक शेमाय जियेताली आनी ह्या शेमायच्या बरोबर त्याच घरांत एक नातू आसलो तिचो. आनी ह्या शेमायन बरे आपुरबायेन आपल्या नातवाक बरो ल्हानांतलो व्हड केल्लो. आनी हो नातू तरी आसतना ह्या नातवाक जेन्ना तो तरणाटे पिरायेचेर पावता तेन्ना ताका वायट इश्ट सांपडटात, बॅड फ्रेंड्स. आनी ह्या बॅड कंपनीक लागून तो गुंगी वखदां घेवपाक सुरू करता, तो सोरो पिवपाक सुरू करता. आनी जेन्ना शेमायक कळटा तेन्ना शेमाय कितें करता जायत? शेमाय मागणें करता आपल्या नातवान आपलें जिवीत बदलल्यार पुरो म्हूण. आनी शेमाय मागणें करता, त्याच बरोबर शेमाय आपलो नातू वायट मार्गार गेला म्हूण आपल्या आपल्या नातवाक क्रिटिसायज करिना. ही शेमाय आपल्या नातवा सांगाता वेळ सारता, आपलो अदीक मोग ह्या नातवा सवें दाखयता. आनी इतलो मोग ही शेमाय आपल्या नातवा सवें दाखयता की एक दीस हो नातू आपलें जिवीत बदलता. जो वायट रस्त्यार गेल्लो तो नातू आतां बऱ्या रस्त्यार येता. मागण्या वरवीं आनी मोगा वरवीं ही शेमाय आपल्या नातवाचें जिवीत बदलता. आयज आमी शुभ वर्तमानांत बऱ्या गवड्याची खबर आयकता. हो बरो गवडी कितें करता जायत? ताचें काळीज लासतालें, ह्या बऱ्या गवड्याचें काळीज लासतालें ती सांडलोल्या शेड्या सवें. आनी कशे भाशेन हो बरो गवडी, तो बरो गवडी म्हणिना आसूं न्हय न्हय मेंढरां म्हजे बरोबर आसा, एक सांडली जाल्यार कितें जातलें व्हडलें, what a big difference. ना, ती सांडलोली शेडी त्या गवड्याक अदीक म्हत्वाची आनी ताका लागून न्हय न्हय मेंढरां थंयसरूच सांडून तो गवडी सोदीक वेता आपल्या मेंढराक. तें मेंढरू तो कांट्यांनी सोदता, तें मेंढरू तो झिलांनी सोदता, तोड्यान सोदता, आख्खो दोंगर सोदता आनी शेवटाक कशेय भाशेन करून सोदून सोदून त्या बऱ्या गवड्याक तें मेंढरू मेळटा. आनी जेन्ना तें मेंढरू ताका मेळटा तेन्ना तो बरो गवडी त्या मेंढऱ्याक आपल्या वेगेंत घेता, खांक्यांत घेता, ताचो मोग करता. बाबा भयणीनो, आमच्या देवाची वेंग सदांच उक्ती. आमचो देव एकदम मोगाड दयाळ तो, पूण जायते पावटी आमकां देवाचो वास येता आनी देवाची वेंग आमी सोडून वेता आनी पातकी जिवीत आमी आमच्या जिवितांत आपणायता. पातक आमकां थोडोच वेळ खुशालकाय दिता, पूण गिल्ट आमच्या काळजांत भितर निर्माण करता. आमकां आमचें पातक देवा कडसून पयस व्हरता. आनी त्या पासत आयज शुभ वर्तमान म्हाका आनी तुका आपयता. देव म्हज्या सोदीक, देव तुजे सोदीक येता. God is coming to search us. देव म्हाका बक्षिपाक रेडी. हांव जितले पावटी चुकता तितले पावटी देव म्हाका बक्षिता. देव म्हजे सोदीक येता. हांवें फकत देवाक मेळपाक जाय. जे परी देव म्हजे सवय ओडून येता तेच भाशेन हांवें म्हजें पातकी जिवीत सोडून दिवन कुमसाराच्या साक्रामेंतांत वांटो घेवन केदें व्हडलें पातकी पातक जावं हें पातक सोडून देवा सरशीं परत वचूंक आमी प्रयत्न करुया. कित्याक देव हांव केदोय व्हडलो पातकी जाल्यार पासून देवाची वेंग सदांच उक्ती म्हाका. बाबा भयणीनो, आतां आमी आमच्या जिवितांत पळयता जायते मनशां आसात ती आपल्या पातकाक लागून कश्टवतात. They are suffering because of the sins that they are committed. It has been the burden in their life. They have been slaves of sins. आनी त्या पासत आमी कितें करचें काय? आयज आमचे नदरे मुखार ड्रग एडिक्ट दिसती पडटा. They are struggling, try करतात सोडपाक पूण जायना. आयज आमच्या तांचे बारीक मिस्टेकीक लागून क्रिमिनल्स आमकां मेळटात. आनी ते पासत तांचेर आमी कितें करचें काय? गायन करून तांचेर गीत काडून तांकां क्रिटिसायज करचें काय? ना बाबा भयणीनो, आमी असल्या मनशांक जांकां समाजांत भायर आयलाय तांचे सवें आमचो मोग आमी दाखोवया. Let us spend time with them. Let God use us to change their life. आमी जेन्ना तांचे सांगाता वेळ सरता, जे पातकांत कश्टवतात, जांकां समाजांत भायर आयल्यात तांचे सवें आमी वेळ सारता तेन्ना देव आमकां वापरता तांचें जिवीत बदलपाक. God can use us to transform the life of the sinners. God can use the to transform the life those who are afflicted. आनी त्या पासत दुसऱ्याक आमी क्रिटिसायज करपाचे सुवातेर, दुसऱ्याक आमी तासपाचे सुवातेर, how can I help that particular person, ताचेर आमी नियाळ करुया. आनी आयचो विशय आमकां उलो करता, देव आमचे सोदेक येता, आमी देवाक मेळूंक वचुया. तेच बरोबर आमी दुसऱ्याकूय व्हरोया देवा सरशीं. हेंच करूंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां सगल्यांक कृपा मागुया. उबी रावया. बाबा भयणीनो, आमी गरजेवंत मनशां दर दिसा आमचे गरजो वाडटात चडटात. बाबार्थान मागीर देव आमकां दिता ही चिंतना मोती धरून आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा फुड्यान घालुया. पवित्र वडिलांनी जेजू बोऱ्या गवळ्या भाशेन पोजे सोवें अदीक करून वायट जिवीत जियेतल्या सोवें आपलो हुस्को आनी मोग दाखोवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या राजकी फुडारांनी सेवेत चाकरेच्या मनान आनी भेदभाव करिनासतना समाजांत नीत, शांती आनी एकचार बांदूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी सगळे वायट सोडून दिवंक दर दिसा जागृतायेन जेजूक भेटूंक फावो ती काळजा मनाची तयारी करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमी सगल्यांनी देवाचो शीप मेर नासलेलो मोग आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आनी जिविताचे वागणुकेंतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. मोगळ्या बापा, आमचे सगल्यांचेर हांगा जमा जाल्ल्यांचेर तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. देव आमकां सोदूंक येता, पातक पयस करून ताका आमी मेळूंक हो संदेश आमकां देवान दिला. ते प्रमाणे आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमकां उगडास कर. हांचें कितें बाबार्थान आतांच आमी मागलां, देवाची खोशी जाल्यार ती आमकां दी म्हूण आमी मागुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा भयणीनो, हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर परविदा देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या एके पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाल बापा, काल त्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटुने वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गरजांनी काकलुतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा, पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्याय फायद्याचो. तो किरकोण मनशेपण घेवन पयली पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक थारोवणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं ती धरून आमी आतां आशेता ते तुवें बासायलोलें देणें तूं वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोद दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 Dolbarazzo sorbis portu, Sorgani sausar palya, Tuja voi bova. Unsorki, unsorki, soy, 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 soy. Sorbes poracinavi, Yetatakasun, unsorki, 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 soy, soy. बाबा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कश्ट मरोन सोसूंक घेवचे आदीं ताणें उलो घेतलो, तुका रीण वासून तो उठलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात, ही बावच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची रोगत पातकाची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारतले. हे बावच्या गुडासा करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सुम्या जेजू आमी होवन तो खाता आनी एकासिले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येवसो आमी तुजें मरण परगटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुत्थानाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिरिताचो उंडो आनी सरवणीची खाल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव ताच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकार मरे देवाची माये संगाती ती सोपती बागेबन सुसे बागेबन धर्म दुता आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. बाबा भयणीनो, देव आमकां सोदूंक येता. कित्याक सोदूंक येता काय आनी कोण आमकां सोदता? जेजू आमचो सोडवणार. सांडलेल्यांक सोडोवन काडूंक देवा बापान हें काम ताका दिल्लें. पूण आमी पातकान बुडटा तेन्ना आमी देवाकडचे पयस वेता, पूण देव आमकां राखता. कित्याक ताणें आमकां रोसल्यान आनी तो मोगान आमकां सांबाळटा आनी ताका जाय आमी सगळीं परत बापाशी गेल्लीं. ते पासत बगर बगर आमचें पातकी जिवीत ओळखून घेवन एक बरें कुमसरा वरवीं जेजूशी परतून येवंक आनी जेजूची कोड ओळख घेवन देवाक मानतले जिवीत बागेवन फ्रांसिस्कान जियेले तेच भशेन आमी जिवंक पावंक आमचे बापा ह्या मागण्यांतल्यान देवा लागीं कथकथ्यान मागुया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायतांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी परवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन स्वर पातकांतली सुटय आनी स्वर आकांतांतली वाटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाबार्थाची दीस घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. स्वामीची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक जी तुजी शांती वांटुया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीची जेवणां कापयली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Moja kuri rokta kushita dosaya moja jauna kia babun koshi posa moja kuri rokta kushita dosaya Jesu jivirtuche Saude jivitam Jesu jivirtuche Saude jivitam Jivan boron vocat, tumi sudosaya, dusram jivan boron, undo mudun vatat, jivan boron vocat, tumi sudosaya, dusram jivan boron. Jesu jivirtuche, Saude jivitam Jesu jivirtuche, Saude jivitam भयणीनो, हे वेळार आमचे दोळे आमी दापुया आनी आमच्या जिवितांत जितलें बरेंपण आमकां जेजून फावो केलां हे सगळे बरेंपणा खातीर दिनवासान ह्यो कांय घडयो आमी सारुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थया. प्रितीच्या बाबा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या गुठान वांटो घेवन संवसारी वस्तूची साणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोभ दिवंक आमकां शिकय. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवी. सगळीं आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समारंभल्या फादर जेविनो पेरेरा तशेंच प्रवचन करतले आमच्या पाद्री बाबाक फादर मायरन नोरोना ताका आनी असोळणेच्या फिरगोजकाराक तशेंच ह्या स बलिदानान वांटो घेतले आमच्या याज्ञीक बाबांक आमचे दिनवास. आमचे केरीत दिनवास आमच्या गायन पंगडाक. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडोल घातलेलें आसा, थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यां 12:15 कोंकणी भाशेन मीस आसतलें जें Our Lady of Lourdes school Utorda समोरमतली. देसेंब्राचे 13वेर मड्रास मैलापूरचो आर्चबिस्प भोवमानेज जॉर्ज एटोनी सामी दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन जातल्या मिसाचेर मुखेल येजमानपण चलयतलो. On the 13th of December most reverend George Antony Samy, the Archbishop of Madras and Mylapore, will preside over the 12:15 p.m. Mass in English. ह्या दिसांनी देसेंब्राचे 4 तारखेर तावन जानेराचे 5 तारखेर पर्यंत एक्सपोजिशनाच्या मिसांक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वा बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमान वचून त्यो तुमी विकत्यो घेवंक जाता. ह्या पुस्तिकाचें मोल 20 रुपया. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसो. सोर पुरविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्ताचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. बाग्योन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुज्या काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कोसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटाव. आमेन. Jesus,